Sirach. Chapter 29. तुझ्या शेजाऱ्याक उसणें दिवप म्हणल्यार एक दयाळपणाची कोन्नी. ताका आदाराचो हात दिवशी जाल्यार तूं उपदेश पाळटलोय. तुज्या शेजाऱ्याक कितेंय गरज जाल्यार ताका उसणें दी, आनी तूं ताका रीण आसाय जाल्यार तें वेळार फारीक कर. दिलोलें उतर सांबाळ आनी ताचो विस्वास जीख. तुज्या गरजांच्या वेळार सदांच तुका आदार फावो जातलो. जायते पावटी आपणाक दिलोलो आदार वाऱ्यार थावन पडलोल्या वरी जायत्या जाणांक दिसता आनी दितोल्याक त्रासान घालतात. आपणाक कितेंय मेळटा मेरेन मनीस आपल्या शेजाराच्या हाताचो उमो घेतलो आनी ताचे गिरेस्तकायेची मोटे नोमलायेन तुस्त कोत्तलो. पूण एक पावटी तें फारीक करपाचो वेळ पावतोच तें कांयच न्हय जालोल्या भाशेन उलयतलो आनी आतां आपणा लागीं ना म्हणून सांगतलो. तूं ताचे फाटीक लागलोय जाल्यार घडये तांतले ओद्दे दुडू तुका मेळत. तेन्ना आपणाक सोत लागलोल्या वरी तुका दिसतलें, नाजाल्यार तो तुका नागयतलो. गोज्जे भायर तूं एक दुस्मान जोडटलोय. तुका मान मेळचे सुवातेर शिराप, वायट उतर आनी ओकमान फावो जातले. जायते लोक उसणें दिवपाक फाटीं सरतात ते आपूण इमटे म्हणून न्हय, पूण गोज्जे भायर आपूण फसवचे न्हय म्हणून ते फाटीं सरतात. भिक्षा दिवप. पूण खरेंच गरीब आसात तांकां समजून घे. आदारा खातीर तांकां तिश्टाव नाकाय. सर्वेस्पराच्या आज्ञांक पाळो दिवन गरीबांक आदार दी. तांचे गरजे वेळार तांकां रित्या हातांनी पोत्तून धाडिनाकाय. एका फातरा पोंदाक दवरून पाड केलोल्या परस तुजे लागीं आसा जाल्यार तुज्या भावाक वा शेजाऱ्याक दी. सर्वेस्पराचे आज्ञा प्रमाणे तुजे गिरेस्तकायेचो उपयोग कर. तें तुका भांगारा परस अदीक फायद्याचें जातलें. भिक्षा दिवन तुजे कडेन भर. तुजेर येतोल्या अदृश्टांतल्यान तूं सुट्टलोय. तें तुका एका मजबूत धाला आनी वजनादीक भाल्या परस तुज्या दुस्माना लागीं झुजूंक उपकारतलें. जामीन. एक बरो मनीस आपल्या शेजाऱ्याक जामीन रावतलो. फक्त एक लज नासलोलो दोलडिरो ताका आपली फाट पोत्तितलो. तुका जामीन रावलोल्यान तुजेर उपकार केलोलो तो विसर नाकाय. ताणें सगळें तुजे पासत खर्चिलां. एका पातक्याक आपल्याक जामीन रावलोल्याची पर्वा नासता. तो अनउपकारी आपणाचेर उपकार केलोल्याक विसरता. जामीन रावून जायते येसीसवंत मनीस कोनिश्टायेक पावल्यात आनी तांकां जिविताच्या खोल मोंडांत शेवटिल्यात. जामिनीक लागून व्हड नांव आसलोल्या मनशांक घरदार पासून ना जावन ते परकी देसांनी शिंपडल्यात. आपणाक फायदो जातलो म्हणून चिंतून एकलो वायट मनीस दुसऱ्याक गोवाय रावूंक ताकीद कोत्ता. ताची इत्सा फायदो घेवंक आसता. तो आपणाचेर खास्त मागून घेवंक तयार आसा. तुजे तांकी प्रमाणे तुज्या शेजाऱ्याक जामीन दी. पूण ताचे सारकी तुजी परिस्थिती करून घेना जावंक काळजी घे. दुसऱ्याच्या घरांनी रावप. जिवितांत मुखेल वस्तू उदक, जेवण, कपडे आनी तुज्या खासगीपणा खातीर एक घर. दुसऱ्यांच्या घरांनी भरपूर मानाचीं जेवणां जेवलेल्या परस आपल्या स्वताचे गरीब खुमटेन पेज जेवल्यार अदीक बरें. तुजे लागीं चड आसून वा थोडें आसूं, तातूंतच तूं धादोशी जा आनी तुजीं घरचीं ताच्या वयर तक्रार करची नात.
हाच्या ताच्या घरांनी भोंवपाचें जिवीत एक उदास जिवीत. तूं खंयसरूय रावूं थंयसर तुज्यान मेकलेपणान आपलें तोंड उगडूंक जावचें ना. थंयसर तुका ठिकाण नासता. लोकांक येवकार दिवंक तूं सोरो वांट्टाय, पूण त्या खातीर कोणूच तुजे उपकार मानिनात. वेल्यान जाल्यार तुका हिंसाणीचीं उतरां घेवचीं पडटात. आरे पोरक्या मनशा हांगा यो, मेजार जेवण काड. तुजे लागीं कितें तयार आसा? म्हाका कितें जेवंक दी. कुशीन सर पोरक्या. म्हजो एक म्हत्वाचो सोरो आयला. म्हजो भाव म्हाका भेट दिवंक येता. म्हाका तें घर जाय. एका घरांतलो भायर घालप आनी एका रिणकारा भाशेन लोजेक घालप एका चतूर आनी चिंतपी मनशाक तें सोंसूंक सामकें कठीण. देवाचें उतर हें.